नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. सरकार टॅक्सी वेवसाया विशीं खासा धोरण चालीक लायतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज दिल्या. सरकारान गोंयचो टॅक्सी वेवसाय सांबाळून दवरपाच्या नदरेंतल्यान धोरण चालीक लायलें जाल्यारूच आमी सरकाराक तेंको दितले अशें मत टॅक्सी वेवसायिकांच्या जाळवणदारांनी व्यक्त केलां. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत फाल्यां सकाळीं 10:30 वरांचेर ऑनलायन संभाशणाच्या माध्यमांतल्यान म्हजें घर ह्या येवजणे विशीं गोंयकारां कडेन संपर्क सादतले. #बीजेपीचो बुराक ह्या आम आदमी पक्षान चालीक लायिल्ल्या मोहिमेक लागून बाबत रस्त्याची खरी म्हायती उक्ताडार आयल्या अशें आम आदमी पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष अमित पालेकार हांणी म्हळां. आतां मुखावेल्यो खबरो. सरकार टॅक्सी वेवसाया विशीं खास धोरण चालीक लायतले जाल्यार 10 सप्टेंबर मेरेन ह्या धोरणाचो मसुदो गोंयच्या टॅक्सी वेवसायिकां मुखार सरकार दवरतले. पारदर्शक तशेंच सुरक्षीत तशेंच परवडपी अशा योग्य टॅक्सी भाडे सयत येरादारीची सोय म्हूण टॅक्सी वेवसाय सुरू करपाच्या हेतान सरकार हें धोरण चालीक लायतलो अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज टॅक्सी वेवसायिकां कडेन बसका घेतल्या उपरांत दिल्या. येयल्ल्या टुरिस्टांक हांगासर सेफूय दिसपाक जाय आनी सेक्युरिटी दिसपाक जाय. हे जर करतले आसत जाल्यार आमकां एक होल एज अ टॅक्सी पॉलिसी म्हणून हे विशय रिजॉल्व करचे पडटले. तांकां सांगला आमी 10 सप्टेंबर पर्यंत तांकां एक ड्राफ्ट ही पॉलिसी दिता म्हणून त्या ड्राफ्ट ही पॉलिसीन सगळे इश्यूज इन्क्लूड जातले. तेज्यात भितर ट्रान्सपरंसी हेतून ताका सेफी आनी सेक्युअर कशें फील जातले हाजो सगळ्यांचो विशय लक्षांत घेवन पारंपारीक टॅक्सी वेवसाय चालू उरपाक जाय. गोंयांत टॅक्सी ॲप नाका अशी मागणी टॅक्सी वेवसायिकांनी फाटल्या साबार दिसा सावन लावन धरल्या. सरकारान कांय दिसा पयलीं काडिल्ल्या कॅब एग्रिगेटर ॲपच्या मसुद्याक लेगीत टॅक्सी वेवसायिकांनी विरोध केल्लो. तांच्या ह्या मागणेच्या फाटभुंयेर आयज टॅक्सी वेवसायिकांनी मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे वांगडा पर्वरे मंत्रालयांत बसका घेतली. सरकारान गोंयचो टॅक्सी वेवसाय सांबाळून दवरपाच्या नदरेंतल्यान धोरण चालीक लायलें जाल्यारूच आमी सरकाराक तेंको दितले अशें मत टॅक्सी वेवसायिकांच्या जाळवणदारांनी मुखेलमंत्र्या वांगडा बसका घेतल्या उपरांत व्यक्त केलां. जी तेंच्यांनी 2025 गायडलायन काढल्या ती गायडलायन तेणी सांगला स्पष्ट मतान स्क्रॅप करतलो म्हणून. सो आमी आतां फक्त वेट करता ती 10 तारीख. जी 10 तारीख तेंच्यांनी आमकां एक स्टेट पॉलिसी हाडटा म्हटल्या पळय ताजी. सो त्या खातीर आमी आतां इतलें सांगपाक शकता की रिस्पॉन्स गव्हर्नमेंटाचो आनी ऑनरेबल सीएमाचो सध्या तरी बरो आयला. सगळ्या असोसिएशनान कन्सिडर करून तेंकां विश्वासान घेवनूच करपाक जाय. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत फाल्यां सकाळीं 10:30 वरांचेर ऑनलायन संभाशणाच्या माध्यमांतल्यान म्हजें घर ह्या येवजणे विशीं गोंयकारां कडेन संपर्क सादतले अशी माहिती महसूल खात्याचे जोड सचीव सुरेंद्र नायक हांणी दिल्या. ह्या वेळार म्हजें घर विशीं कशा पद्दतीन सरकारी कम्युनिदाद खाजगी जागेत आशिल्लीं घरां कायदेशीर जातलीं तें आनी तशेंच म्हजें घर हे येवजणे विशीं चड म्हायती ते दितले. म्हजें घर येवजणे वरवीं घरां नावार करपाक कितल्या दिसांचो प्राझ दितले, घरां कायदेशीर करपाची प्रक्रिया कशी आसतली हे विशीं ह्या वेळार ह्या कार्यावळींतल्यान सर्वसामान्यांतल्यान म्हायती दितले. ह्या संभाशणाक चडांत चड लोकांनी ऑनलायन माध्यमांतल्यान हाजेरी लावची अशें आवाहन सुरेंद्र नायक हांणी केलां. #बीजेपीचो बुराक ह्या आम आदमी पक्षान चालीक लायिल्ल्या मोहिमेक गोंयभरांतल्यान बरो प्रतिसाद मेळ्ळा जाल्यार बाबत रस्त्याची खरी म्हायती उक्ताडार आयल्या अशी माहिती आपाचे प्रदेशाध्यक्ष अमित पालेकार हांणी दिल्या. गोंयभरांत रस्त्याची चाळण जाल्ल्या कारणान बाबत स्थिती जाल्या. हे विशीं आम आदमी पक्षान वेगवेगळ्या वाठारांतल्या रस्त्यांच्या सद्याच्या स्थितीचेर उजवाड घाल्लो. अशें केल्या उपरांत सरकाराक आतां जाग आयल्या आनी सरकार आतां रस्ते सारके करपाचें उलोवपाक लागला आनी आम आदमी पक्षान आवाज काडल्या उपरांत आतां पावसा पयलीं रस्त्याच्या दुरुस्तीचें जें काम जावंक जाय आशिल्लें तें आतां सुरू जालां असो दावो पालेकार हांणी पणजे आप कार्यालयांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार केला. कमिशनाच्या नादान गोंयभरांत सध्या उण्या दर्जाचें रस्त्याचें काम जालां जाल्यार गोंय राज्यांत सध्या खट्टा मिठा ह्या पिक्चरांतल्या सचिन टिचकुले ह्या कंत्राटदारा सारके टिचकुले सारके कंत्राटदार जाल्यात जाल्यार गोंयांत बऱ्या दर्जाचें रस्त्याचें काम ह्या विशयाक गंभीरतायेन घेवच्या परस ह्या कंत्राटदारांनी ताची चिकाणां करून उडयल्यात असो आरोप ह्या वेळार पारेकार हांणी केला. तशेंच बेगीनूच राज्यभरांतल्या रस्त्यांचें नूतनीकरण करपाक सरकारान कितले पयशे खर्च केले हाचो तपशील अहवाल आप पक्ष सरकारा कडेन मागतले अशें तांणी म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच
सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेल्यो खबरो. सरकारान ऑनलायन गेमिंग प्रमोशन आनी रेग्युलेशन विधेयक 2025 संमत केल्या उपरांत भारतांतल्या ड्रीम स्पोर्ट्स, गेम्स क्राफ्ट, मोबायल प्रीमियर लीग आनी झुपी ह्या मुखेल मनी गेमिंग कंपनींनी आपल्या प्लॅटफॉर्माचेर रियल मनी गेम्स बंद करपाक सुरवात केल्या. कुशळटायेचेर आदारीत आसूं वा संद आदारीत आसूं, जंय खेळगडे अर्थीक परताव्याची अपेक्षा दवरून पयशे गुंतयतात, अशा सगळ्या ऑनलायन पयशांच्या खेळांचेर ह्या विधेयकांत बंदी घाल्या. तशेंच खंयच्याय जाग्याची तपासणी करपाचो आनी उल्लंघनाच्या दुबावान वॉरंट नासतना खंयच्याय व्यक्तीक अटक करपाचो अधिकार हे विधेयक अधिकाऱ्यांक दिता. गोंय आदिवासी संशोधन संस्थेन गोंयच्या स्वातंत्र्य चळवळीत भाग घेतिल्ल्या आनी ज्यांची नांवां अजूनय मेरेन वळख वा नोंद जावंक ना अशा अनुसूचित जमातींच्या व्यक्तींची नांवां मागयल्यात. संस्थेन 15 ऑक्टोबर 2025 मेरेन गोंय राज्य अनुसूचित जमाती वित्त आनी विकास महामंडळाचे कार्यालय, दुसरो माळो, दयानंद स्मृती इमारत, स्वामी विवेकानंद रोड, पणजी, गोंय हांगा पडताळणी खातीर तपशील धाडपाचें आवाहन केलां. आदिवासी संशोधन संस्थेन आदिवासींचो वारसो सांबाळपा खातीर आनी फुडल्या पिळग्यांक आदिवासी स्वातंत्र्य सैनिकांच्या बलिदानाची म्हायती कळची म्हूण हो मोलादीक वावर हातांत घेतला. गोंय राज्य एड्स नियंत्रण संघटनेन जिल्लो पावण्यार आनी राज्य पावण्यार 11वेच्या विद्यार्थ्यां खातीर रेड रिबन प्रस्नमाची सर्त घडोवन हाडल्या. ही सर्त 8 सप्टेंबराक सकाळी 9 वरांचेर पणजेच्या मिनेझिस ब्रागांझा सभाघरांत जातली. तरणाटे पिरायेच्या भुरग्यांक HIV आनी एड्स सारक्या जिवाक धोको आशिल्ल्या दुयेंसां विशीं आनी ताचे खातीर जाय आशिल्ले जिणे पद्दती विशीं शिक्षण दिवपाच्या हेतान गोंय राज्य एड्स नियंत्रण संघटनेन ही सर्त घडोवन हाडल्या. उच्च माध्यमीक शाळांच्या सगळ्या प्राचार्यांनी ही म्हायती विद्यार्थ्यां मेरेन पावोवपाचें आवाहन गोंय राज्य एड्स नियंत्रण संस्थेन केलां. गोंय राज्य एड्स नियंत्रण संघटनेचे प्रकल्प संचालक डॉ. वंदना धुमे हांणी जिल्लो पावण्यावेल्या प्रस्नमाची सर्ती खातीर 25 प्रस्न 20 मिनटांनी सोडोवचे पडटले अशी म्हायती दिली. जिल्लो पावण्यावेले 2 उत्कृश्ट पंगड वेंचून काडटले आनी ते राज्य सर्ती खातीर पात्र थारतले अशें तांणी सांगलें. निमाणे सर्ती खातीर पयलें इनाम 10,000 रुपया, दुसरें इनाम 8,000 रुपया, तिसरें इनाम 6,000 रुपया आनी चवथें इनाम 4,000 रुपया इतलें आसा अशें गोंय राज्य एड्स नियंत्रण संघटनेच्या संचालकांनी सांगलें. स्वातंत्र्याची 100 वर्सां पुराय जावचे पयलीं भारताक विकसीत देश करपा खातीरच्या विकसीत भारत 2047 मोहिमेंत इस्रो योगदान दितलें अशें भारतीय अंतरीक्ष संशोधन संघटना म्हळ्यार इस्रोचे अध्यक्ष व्ही. नारायणन हांणी सांगलें. नवी दिल्लींत जाल्ल्या राष्ट्रीय परिशद 2025च्या उक्तावण अधिवेशनात उलयतना तांणी हें सांगलें. सहकार खातें 23 ते 25 ऑगस्ट मेरेन फोंडेच्या पोरण्या बस स्टँडावयल्या श्री झरेश्वर भौशीक गणेशोत्सव मंडळ सुवातेर चतुर्थी बाजार घडोवन हाडटा. हो चतुर्थी बाजार बचत गटांक आपली उत्पादनां एकाच पाक्या खाला प्रदर्शीत करपाची आनी उपक्रमांक प्रोत्साहन दिवन एकामेकाकडेन वळख करपाची आनी एकामेकाकडेन संवाद साधून आपल्या वेवसायीक उपक्रमांचो प्रचार करपाची संद दितली. 23 ऑगस्टाक सकाळी 9 वरांचेर स्थळार नोंदणी सुरू जातली. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 30 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान तापमान 25 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. हवेतली आर्द्रता 83% आसा. फुडले कांय दीस हलको व मध्यम प्रमाणात पावस पडूं येता. वारे वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगान व्हांवतले. ताचो वेग 60 किलोमीटर इतलो वाडूं येता. देखून नुस्तेमाऱ्यांनी ह्या काळात खोल दर्यांत वचचें न्ही अशें वेधशाळेन कळीत केलां. खेळा आनी युवा वेवहार संचालनालयान आयोजीत केल्ल्या आंतर उच्च माध्यमीक आंतर झोन 4 बॅडमिंटन सर्तीत 19 वर्सां सकयल्या विभागा खातीर CTN उच्च माध्यमीक शाळा कुडचडे हांणी चले आनी चलयांच्या विभागात किताब जिखले. ही सर्त बोरीमळ खेळा संकुलांत जाल्ली. चल्यांच्या विभागात निमाणे मॅचीत CTN उच्च माध्यमीक शाळेन गुडी पारोडा हांगाच्या दामोदर उच्च माध्यमीक शाळेचो पराभव केलो. चलयांच्या विभागात निमाणे मॅचीत CTN उच्च माध्यमीक शाळेन कुंकळ्ळी युनायटेड उच्च माध्यमीक शाळेत हारयले. आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो. सरकार टॅक्सी वेवसाया विशीं खास धोरण चालीक लायतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज दिल्या. सरकारान गोंयचो टॅक्सी वेवसाय सांबाळून दवरपाच्या नदरेंतल्यान धोरण चालीक लायलें जाल्यारूच आमी सरकाराक तेंको दितले अशें मत टॅक्सी वेवसायिकांच्या जाळवणदारांनी व्यक्त केलां. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत फाल्यां सकाळी 10:30 वरांचेर ऑनलायन संभाशणाच्या माध्यमांतल्यान म्हजें घर ह्या येवजणे विशीं गोंयकारां कडेन संपर्क सादतले.
हॅशटॅग बीजेपीचो बुराक ह्या आम आदमी पक्षान चालीक लायिल्ल्या मोहिमेक लागून बाबत रस्त्याची खरी म्हायती उक्ताडार आयल्या अशें आम आदमी पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष अमित पालेकार हांणी म्हळां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.